भारतीय जनता पक्ष पेंडे मंडळ आणि आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट यांच्या वतीन वन महोत्सव या खास कार्यक्रमात या उपस्थित आमच्याकडे हा आमच्या पेंड्याचे लाडके आमदार प्रवीण आर्लेकर, वन खात्याचे सगळे अधिकारी आणि आमचे सगळे BJPचे कार्यकर्ते, तसे ह्या भागाचे सरपंच सगळे तोरसकर आणि सगळे पंच मेंबर ह्या पंचायतीचे. तर सगळ्यांना खबर असं आहे जगान झपाट्यान डेव्हलपमेंट जायत असं आणि जायत असतानाच खंयतरी आमचे कर्तव्य आम्ही समजून एक पेट प्रत्येकान लावचे, एक झाड लावचे ही लोकांमध्ये भावना जागृत जावची म्हणून आमचो आमदार, आमचे सरकार आणि आमचे केंद्रीय सरकार ते प्रयत्न करता की ह्या बदलत्या वातावरणात खंयतरी वातावरणाचे समतोल राखपाक झाडाची खूप गरज आसा आणि प्रत्येकान मनशान एक तरी झाड आपण लावचे जेणेकरून ह्या निसर्गाचो समतोल रावचो. त्याचबरोबर प्रत्येकाच्या मनात जागृती जावची की झाडाचे महत्व पडचे आणि पर्यावरण खूप महत्त्वाचे आसा आणि हो उद्देश जनतेन पावचो हो याचा मुख्य हेतू आसा आणि हाचो जो एक भाग म्हणून आम्ही प्रत्येक जाणांक हो संदेश आसा की आमच्या प्रत्येक कार्यकर्त्यान एक तरी झाड लावचे म्हणून हो कार्यक्रम आयोजित केल्लो आसा. हांव मागता आमच्या आमदाराकडे ह्या प्रसंगातून आपले उलोवप करचे. ऑफिसर्स तसेच आमच्या वर्षा गावचे सरपंच मेंबर्स तसेच आमच्या म्युन्सिपालिटीचे चेअरमॅन आणि तसेच सगळे चांदेल गावचा सरपंच आणि सगळे म्हणजे भावांनी भयणांनो आयज हांगा आमी सगळे जाण हो प्रोग्राम हांगा लागलेलो आसा कितें जे की एक पेड माँ के नाम हो प्रोग्राम अख्ख्या आमच्या देशान हो हे केल्लो आसा आमच्या पंतप्रधान नरेंद्र मोदी. तशेंच आयज हे पर्यावरणाक लागून आमी खऱ्यांनी जपपाची खूब गरज आसा. जाल्यार ती झाडां लावची कित्याक आयज आमचे सगळे लोकांनी आयज आमी सगळे फुडें सरत आनी हे आमी डिवलप जातले आयज डिवलप जावपाचे बंद जावचे ना कित्याक जी झाडां आसा ती आमच्या हेतून आमी सगळ्यांनी एक एक झाड लावचे खऱ्यांनी एक बरी हे गोश्ट आसा. ताका लागून हांव सगळ्या आमच्या पेडणेकार आमच्या भावांक आनी भयणांक सगळ्यांक तशेंच आमच्या भुरग्यांक सांगूंक सोदता तशेंच स्टुडंट आमचे सगळे हे यूथ आसा तांकां हांव सांगूंक सोदता तुमी खऱ्यांनीच ही झाडां लावची आपआपल्या घरांनी तशेंच आपले जागो आसा थंयसर तुमी ल्हान घेवची कित्याक आमकां पर्यावरणाक राखपाची खूब गरज आसा कित्याक हेज्या फुडें खूब डिवलप जातलें पूण झाडां कापीत वयतले आनी जे पळय आतां आमचे हांगा केरला घडलां तें आमच्या गोंयांत घडचें न्हू म्हणून आमी ते राखून दवरपाची खूब गरज इतलें सांगता म्हाजी 2 उतरां. हांवें एक बारीकसो प्रोग्राम केल्लो आसा. आमचे आमदारांनी स्वता येवन हांगा आपल्या हातींनी हांगा झाडां लायलेलीं आसात. अशें आत्तां आमकां सांगलेलें आसा की पर्यावरण हेच्या खातीर एक संदेश पावोवपाचो. आमी सगळीं अवेर आसतात बट खंय ना खंय तरी टायम काडचो पडटा. डेव्हलपमेंट जाता नो डावट आनी डेव्हलपमेंट चालूच उरतलें हे सदांच बट डेव्हलपमेंटा वांगडा डिस्ट्रक्शन हे सदांच येता. ते आमकां बॅलेन्स करपाची गरज आसा आनी बॅलेन्स आमी करतलीं जाल्यार आमचो पर्यावरणा कडेन लक्ष आसपाक जायो, एनवायरमेंटा कडेन लक्ष आसपाक जायो. जाल्यार सर आयज स्वता हांगा उपस्थित आसलेले आनी तेंच्यांनी स्वता आपल्या हातीन झाड लायले हेणी आमकां मोटिवेशन मेळोंक जाय आनी आमी सुद्दां प्रयत्न करपाक जाय खंय ना खंय एक झाड लावप. आतां झाड लायले की आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी सोंपना, आमकां तें झाड व्हडलें सुद्दां करपाक जाय. हेचो एक मेन हेतू अशें आसलेलें एक पेड एक माँ के नाम. आमी आपल्या आवयच्या नांवान तरी एक झाड लावपाचें आनी तशेंच तेची देखरेख करपाची आनी तेका व्हडलें करपाचें आनी पर्यावरणाक हेल्प करपाची जसो पर्यावरण आमकां कसो हेल्प करता तशेंच. सर हांव तुमकां खूब खूब धन्यवाद म्हणटा और तुमचें अभिनंदन करता. तुमी आमकां सगळ्यांक मेळोन आनी तुमी स्वता फुडें येतात आनी पर्यावरणाची केअर करतात.
तशेंच हांव सांगूंक सोदता की हांगा जितले लोक उपस्थित आहा तांकां सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी सुद्दां तुमचे ज्या जाग्यार बारीकसो खंय जागो आसतलो थंय तुमी वचपाचें आनी जशें पॉसिबल आहा तशें तुमी झाड लावपाचें आनी ते लावपाचें न्हू बट व्हडले सुद्दां करपाचें. इतलें सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द पुरयले.